आयज आमी सांत आंतोनीची दोबाची परब आमी सुमरपता। जायत्या बाबा भयणांचो हो सांत आवडीचो जावन आसा आनी जायती बाबा भयणां हे सांताचे विनवणेन आपणाक देवा लागीं बेसांवां मागतात आनी देव आजून पासून हे सांता वरवीं जायत्यो मिलाग्यो आमच्या जिवितांत घडोवन हाडटा। तशेंच हे आमचें कपेल आमचे सांत आंतोनी भेटयलेलें आसा आनी हे कपेल नोब्यान बांदल्यार आनी 25 वर्सां भोगतात। सो आमची ताळगांवची प्रिकोस्कारां दोन समोरप ही आमची परब करता आनी तशेंच कपेलाची 25 वर्सां समोरपता। तर आमी सगळीं ही सांताची परब समोरपता तेन्ना तेच भाशेन सांताच्या जिविताची देख आमी घेवया। त्या सुवातेर तो एक कोल मागण्याचो मनीस आसलो। ताणें पवित्र पुस्तकाची वळख शिकवण देवाचें उतर ताणें परगटलें आनी तिसरें ताका गरिबांचो आनीक जे पातकी आसल्यो उस्कोत आसलो तांचो मोग आसलो। सो आमी परब समोरपता तेन्ना ताची देख घेवन मागण्याची मनशां जावया, देवाचें उतर वाचून नियाळून ते आमच्या उतराक कोन्यांनी परगटुया आनीक दुबळ्या धाकट्यांचो मोग करून आमीचें देवाचें बरेंपण विस्तारूंक पावया। सो तुमकां सगल्यांक सांत आंतोनीची बरी परब आवडटा आनी सांत आंतोनीचे विनवणेन तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता। देव बरें करूं। थँक्यू।